तू सांग बापा या मंदिरात आयल्या स्तुती तुझी करू खांदा आम्ही जमल्या प्रणाम करू उकाराट पेटयता वर्ग बलिदान जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेजू ख्रिस्ता जय जय तुका पवित्रज्ञा जय जय तुका त्रिएक देवा जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेजू ख्रिस्ता जय जय तुका पवित्रज्ञा जय जय तुका त्रिएक देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भावांनो आणि भयणींनो आराधना वेळार आमी नियाळ केलो जेजू चड कर्ण पातकी मनशांच्या पाठीक लागला कित्याक तांचे सोडवण तो आशेता ह्या विशयांत जेजून सबार ओपारी सांगलेल्यो आसात जावं पुरो सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्याची ओपार बाकीच्या 99 सांडून तो सुकोवन गेल्ल्या एका बकऱ्याच्या पाटल्यान तो वेता सांगाता भायर पडलेल्या नाण्या विशयांत ताणें सांगलेलें आसा ती स्त्री तिच्या लागीं जायतीं हेर नाणी आसल्यार परवा करिनासता आसतना भायर पडलेलें एक नाणें तें सोदता आनी मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो अशें आमकां जेजू कितें सांगता गे म्हळ्यार आमी ताका हर एकली आमोलीक मोलादीक आमचो तो जण एकल्यांचो मोग करता आनी त्या देखून पातकाक लागून आमी मोरचें ताका नाका पातका तावन ताचें तावन विंगड सरचें ताका नाका बदलाक आमी हर एकल्यांनी सदांच ताका लागीं आसलेलीं ताचें तें एकवटलेलीं ताका जाय आनी त्या देखून तो आमच्या पाठीक लागला तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हें सत आमी वळखून घेवन देवाक आमचे परतवणें तें आसची ती आशा ती आमी समजून त्या जेजूच्या आशेक सरी जावन आमचें जिवीत आमी बदलूंक त्या जेजूक लागीं वचूंक त्या जेजून दाखयलेल्या वाटेन समकूंक आनी ताणें आशोवचे बरी ताणें जोड दिल्लेली ती सोडवून आमी ती स्विकार करूंक देव आमचें तें बरें काळीज रसून दी बरें मन रसून दी दृढ आत्मो आमचें तें तो घालून दी आनी आमकां हर एकल्यांक खरे सोडवणेचो सुटकेचो तो अनंत संतोश दिवं दी म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना एका काळजान आनी एका मनान आमी मागया सांगाता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जायते मागणे घेवन जायते इरादे घेवन आमी हांगासर आसां जायत्या जाणांनी तांच्या विविध गरजां खातीर म्हजे लागीं आमचे लागीं मागूंक सांगलेलें आसा आमची मागणी तांकां बसयलेली आसात तांचे सगळ्यांचे इरादे ह्या बलिदाना सवें देवाक आमी भेटोवन दिवया काकुळटदार देव तांचे तें काकुळट दाखोवन दी आनी तांच्या गरजांक पावोवन दी आनी तांच्या कश्टांतलें दुखांतलें पिडेंतलें तांच्या वळवळ्यांतलें तांच्या कळवळ्यांतलें तांकां तो वयर काडून दी म्हणून आमी मागया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया सांगाता म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो
म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच आंवकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं आमेन. Sumia kakulk, Sumia kakulk, Krista kakulk, Krista kakulk, Sumia kakulk, Sumia कादुळक महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वासना तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वागणता सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ संगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बावर्ताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरासरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप हांवें जुवांव सर्वेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें सर्दिसांतले पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा तुजी साल हांव जाणा तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय पूण निजायकी तूं मेलोय उठ तर आनी कितें तुजे थंय मरूंक तेंकलां तें पुरतें मरचें आदी जीव कर कित्याक म्हज्या देवा हुजीर तुजें खंयचेंच काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना देखून
आयकल्ली शिकोवन तुवें जशी मानून घेतल्याय तशी ती सांबाळून धर. पाताक रडून तुजें मन बदली, तूं जागृत रावना जासी जाल्यार हांव एक सोरा बरी येतालो आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना. तरी पूण सर्दिसान तुमचे मदें आपली आंग वस्तुरां मेळयनातलेले थोडे आसात. हे म्हजे बराबर धवे न्हेसून भोंवतले, कित्याक तशें करूंक ते योग्य. जैते वोन जाल्ल्यांक हे परी धवी वस्तुरां न्हेसयतले आनी तांचें नांव जियेतल्यांचे पट्टेर थावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. म्हज्या बापा आनी ताच्या दुतां समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतालो. पवित्र आत्मो पवित्र समाक सांगता तें आयकूंक मन आसा तो आयकूं. लवोदिसियांतलो पवित्र सभेच्या पालाक देवदूतांक अशें बरय. आमेन नांवाचो म्हणचे विस्वासी आनी सात्वीक साक्षी. देवाचे सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा, तुजे विशेन सगळें हांव जाणा. तूं थंडय न्हय हुनी न्हय. थंड वा हुनूच तूं जालोय जाल्यार, पूण तूं थंडी न्हय हुनी न्हय बगार शेळमाडो. देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयतां. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा. म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं निजायकी कितलो किरकोळ, कनिश्ट आनी बिकेपास्ट, कुरडो आनी विणगो हें तूंच नेणाय. देखून हांव सांगता ती बुधबाळ आयकूं. तूं निजायकी ग्रेस्त जावंक अपेक्षिताय जाल्यार म्हजे लागचे पुटाक घाल्लें भांगार घे. तुजी विणगेपणांची लज धांपूंक सोदताय जाल्यार म्हजे लागचे धवे वस्तूर घेवन नेस. परत्यान तुका दिश्ट लाबा जाय जाल्यार म्हजे लागची मुलाम घेवन तुज्या दोळ्याक सराय. हांव मोग करतां तांकां हांव बेश्टयतां आनी शिक्षा लायतां. देखून उर्बेवन जा. पाताक रडून जिणी बदल. पळय, दारार बडून हांव हांगा उबो आसां. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. जैते वन जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो. हांवें जैते वन जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा. पवित्र आत्मो पवित्र सभाक सांगता तें आयकून मन आसा तो आयकूं. देवाचे उतर हे. सुख दितलो. जो कोण नितळचिणेची येता, न्याय नीतीन चलता, काळजांत सत उलयता, आपले जिबे पेल्याची निस्कुचार उलयना, असल्या फावो जाता. जैते वन जातेल्या मोच्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जो कोण पेल्या कसलोच अन्याय करिना,
सेझराचे नाव पाड करीना जो कोण अणव्या मनशाक कांटळता देव बिरा तेंच्याक मौनान लेखता असल्या फावो जाता जैते वंजातल्या मोच्या सिंहासनार बसूंक दितलो जाका कस नश्ट कितें येव तो उतराक सुखाना रीण दिता पूण वाड घेना आनी निराप्रद्या वयर लोन्स खायना असल्या फावो जाता जैते वंजातल्या मोच्या सिंहासनार बसूंक दितलो जैते वंजातल्या मोच्या सिंहासनार बसूंक दितलो Alleluia, Alleluia, Alleluia. देवान आमचो मोग केलो आमच्या पथकांचे फारीवण जावचे खातीर ताणे आपल्या पुताक धाडलो Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान सोलून वेतालो थंय झक्केव नांवाचो एकलो सुंकागारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो पूण तो मोटवो जाल्ल्यान लोकांचे खेटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेणेंच्यान वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायिल्ली आनी ताका पळोवन म्हणलें झकेवा वेगीन सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय झक्केव सरारां देंवन आयिल्लो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हें पळोवन तो पातके मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो पूण झक्केव सक्ता हुजेर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटीन दितां जेजून ताका म्हणलें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या कित्याक होय अब्राहमाचो पूत निजायकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला देवाचें उतर हें वखणीत का क्रिस्त क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो आय एम सॉरी म्हजी चूक जाली हांवें तुका अशें केलें म्हणून म्हाका दूख भोगता असलीं उतरां जायते फावटी आमी
उसारल्यांत या हेरान तावन आमी आयकल्यांत न्ही गे केदळा आमचे तावन कोणायकी एक लुकसाण जाता तोवळ आमी सॉरी म्हणटा या आनी कोणा तावनी आमकां जर लुकसाण जाता जाल्यार ती आमकां सॉरी म्हणटात म्हजी चूक जाली म्हणटात एक सवाल मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो सॉरी चूक जाली हांवें केल्लें हें म्हाका भोवसर दुखलें तितलें सांगल्यार पुरो गी तितल्यार सगळें सोमा जालें गे तितल्यार सगळें सोंपलें गे मोगाळ बाबान आनी भयणीनो ह्या एके ल्हानशे संगती विशांत आठव करूंक हें देवाचें उतर आज आमकां आपोवणें दिता आमी जाकेवाचें हें गणीत सुवार्थेंत आयकलें जाकेव मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो एक पातकी मनीस म्हणून आमी जाणाव कित्याक म्हळ्यार तो देवाच्या उपदेशांक विरोध वचून ताची दिसपट्टी जोड जोडतलो खंयचो तो उपदेश सोरी नाका म्हणलो उपदेश आनी ह्या उपदेशाक विरोध वचून तो आपणाचो दिसपट्टो ग्रास जोडतलो देखून तो महापातकांत आसुल्लो तितलें मात्र न्हय हें काम तो निरंतरी करतलो देखून हर एक दीस करतलो देखून तो पातकांत आसुल्लो आनी असलो मनीस आमी पळयता थंयसर आसा पातकी मनीस सुंक वासूल करचो मनीस मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो हांगासर एक व्यंग्य आसा व्यंग्य तें कितें म्हळ्यार जर आमी जाकेवाच्या नांवाचो अर्थ आमी सोदलो जाल्यार जायत्या नांवांक अर्थ आसा आनी थोडी अर्थांतलीं नांवां आसात आवयचें अर्दें बापायचें अर्दें कुडसून थोडे फावटी नांवां दवरतात आनी त्या नांवांक अर्थच आसना खंयच्या डिक्शनरींत मेळ्ळ्यार सोदल्यार आमकां ताचो अर्थ मेळना तसलीं नांवां आसात पूण पोरण्या सोल्ल्यांत तशें न्हय पोरण्या सोल्ल्यांत हर एक नांवां फाटल्यान एक अर्थ आसा आनी हांगासर आमी पळयता ह्या जाकेवाच्या नांवाचो अर्थ कितें म्हळ्यार जाकेव नांव ग्रेक नांवांतावन आयलां जाकेयोस म्हणून म्हळ्यार ग्रेक नांवांतावन आयलां आनी ताचें हिब्रू रूप कितें म्हळ्यार जक्काय जक्काय म्हळ्यार ताचें हिब्रू भाशेचें रूप आनी त्या हिब्रू भाशेचो अर्थ कितें म्हळ्यार मासूम मासूम म्हळ्यार गोत आसा न्ही तुमकां इन्नोसंट इन्नोसंट म्हणून अर्थ आनी त्या शब्दाचो आनी एक अर्थ कितें म्हळ्यार नितीवंत मनीस निती प्रकार चलचो मनीस आनी खंयच्या वाटेन चला जाय खंयची वाट देवान दाखयलेली आसा ते वाटे प्रकार चलचो मनीस पूण जाय की पळोवंक गेल्यार जाकेव कितें जावन आसा तो नित्यवंत मनीस गे न्हय तो सारकें आसा तें करचो मनीस गे न्हय त्या देखून ताच्या नांवांतच व्यंग आसा ताचें नांव एक रितीन आसा आनी ताणें करचें आनी एका रितीन आसा थोड्या फावटी थोडीं नांवां आसात विशाल म्हणून नांव विशाल म्हणून सोगे विशाल काळजो सोगे म्हण कळना पूण तांचें तें काळीज येदेल्लां नासता गे तांचें मन येदेल्लां नासता गे त्या नांवांक आनी ताचें तें आसलेल्या त्या मनोभावाक ताळत पडना सक्कट नांवां हांव सांगूंक वचना कित्याक म्हळ्यार त्या नांवांचें हांगा आसल्यार बारीक आसता त्या देखून तुमीच तुमच्या नांवांचो तुमकां कितें नांव दवरला आनी त्या नांवांचो अर्थ कितें आनी त्या नांवां खातीर नांवां सारकें तुमी जियेतात गे म्हणून एक आमचीच एक झडती करूंक हो एक आमकां अवकाश पूण असल्या
जाकेवाक मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेजू भेटता जेजू मेळटा कित्याक म्हळ्यार हांवें येदोळूच सांगलें जेजूचो इरादो कितें म्हळ्यार पतक्यांक सोदून येवचो तो पतक्यांक सोदून येवचो तो इरादो आनी जेजू हांवें येदोळूच आराधनान तुमकां ह्या विशयान सांगलेलें आसा जेजू ताका म्हणटा कितें म्हळ्यार अळे आज म्हाका तुमगेर येवंक जाय ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार म्हाका तुज्या सांगाता संबंध बांदून हाडूंक जाय म्हाका तुजें तें एकवटून आसोवंक जाय एकवटून रावोंक जाय आनी अशें म्हटल्या उपरांत जाकेव कितें करता की म्हळ्यार जेजूक ताच्या घरांत स्वागत करता जेजूक ताच्या घरांत स्वागत करता आनी थंयसर स्वागत करता आसतना मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जाकेव इतलें मात्र सांगता गे जेजू जें कितें हांवें केलां त्या खातीर आय एम सॉरी म्हाका दूख जाल्या तितलें मात्र म्हणटा की ह्या ताच्या की एक मेट मुखार वचून दुसरें कितें करता कितें करता सॉरी म्हणून मात्र म्हणना म्हजी चूक जाली म्हूण मात्र म्हणना बदलाक तो कितें करता गे म्हळ्यार तो एक मेट मुखार वेता आनी तो म्हणटा सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां म्हाका भावांनो आनी भयणीनो हांगासर 2 संगती आसात एक पश्चाताप पावचे उडासवरा पश्चाताप पावचे केदाळा आमी सॉरी चूक जाली म्हाका दूख जालें म्हणटा तो वेळ आमी पश्चाताप पावता पश्चाताप मात्र पुरोंगी आमी ओडोल सवाल केलें सॉरी म्हळ्यार मात्र पुरोंगी ना पावाना बदलाक सॉरी सांगाता कितें आसा जें गे म्हळ्यार रेपरेशन आसा जें या रिपरेशन इंग्लिशांत रेपरेशन म्हणटा हांव कोंकणींत आमी अशें तुर्जमो करयत फारीक करचें जें कितें म्हज्या चुकी वरवीं जालां जें कितें म्हज्या चुकी वरवीं आनी एकल्याक लुकसाण जाल्या ती हांवें फारीक सयत करूंक आसा तो वळ मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो कितें जाता गे म्हळ्यार हांवें पावचें पश्चाताप परिपूर्ण जाता नाही जाल्यार केवल सॉरी सांगल्यार चूक जाली म्हण सांगल्यार म्हजें तें पश्चाताप तें संपूर्ण जायना त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर आमी पळयता वो जाकेव कितें करता गे म्हळ्यार तो सॉरी म्हणून मात्र म्हणना बदलाक जें कितें ताणें करूंक आसा सडीत करूंक आसा तें तो करता आनी हें करूंक मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमकां पवित्र पुस्तक सवलो दिता हें चिंताप म्हजें न्हय बदलाक पवित्र पुस्तक आमकां सांगता सॉरी म्हळ्यार पावना आनी एकल्याक लुकसाण केल्या उपरांत म्हजी चूक जाल्या म्हळ्यार पावना बदलाक हांवें जें कितें म्हजें तावन लुकसाण जाल्या म्हज्या पथकातावन लुकसाण जाल्या ती हांवें फारीक करूंक आसा हांगासर जाकेव कितें करता की म्हळ्यार जें कितें देवान ताका सांगलां तें तो करता पळय तें तो करता आमी पळयता जर पवित्र पुस्तक आमी उक्तो केलो जाल्यार तुमी निर्गमन पुस्तकाक वचा थंयसर 21व अवस्वर आनी 37 वोळ काडा थंयसर कितें बरयलां पळया तें हांव वाचून सांगता चित दिवन आयका एक मनीस एका पाडयाक वा एका बकऱ्याक सोरोन ताका जिवशी मारीत जाल्यार वा विकीत जाल्यार एका पाडयाक 5 पाडे आनी एका बकऱ्याक 4 बकरे ताणें पाटे दिवचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांगासर देव म्हणना कितें गे म्हळ्यार तुवें एक बकरो सोरल्या उपरांत तुवें वचून काली ताका सॉरी म्हळ्यार पुरो म्हजी चूक जाली म्हळ्यार पुरो बकऱ्याक हांवें मारन बरें सैऱ्यांक आपोवन गम्मत केलां आय एम व्हेरी सॉरी म्हळ्यार पुरो म्हण मात्र सांगना बदलाक
देव कितें म्हणटा गे म्हळ्यार थंयसर तो म्हणटा वय तुवें एका पाड्याक 5 पाडे आनी एका बकऱ्याक 5 बकरे फाटीन दिवचे. आमी पळयता मोगाळ भावांनो भयणीनो, आमी जुदेवाच्या चरित्रेक गेल्या जाल्यार थंयसर एक चरित्रेकार आसा आनी ताचें नांव आसा जोसिफस. जोसिफस कितें म्हणटा गे म्हळ्यार हें जुदेवांक नियमस जावन आसलें. जें कितें बकऱ्याक सरी आसा, बकऱ्याक लक्ती जाल्लें आसा तें हर एकाकी लक्ती जाता. बकरो एक केवल एक संगत मात्र, पूण जें कितें बकऱ्याक लागू जाता तें हर एकाकी लागू जाता. हांवें आनी एकल्याचे पयशे सोरले म्हूण चिंत्या, या आनी एकल्याक फोट मारून ताचे तावन पयशे विचारले म्हूण चिंत्या. जावं पुरो हांवें एकल्या लागीं हळें म्हाका अर्जंट एक आसा म्हज्या पिडे खातीर, म्हाका अर्जंट हॉस्पिटलाक वचूंक आसा, म्हाका 1000 थंयसर दिवंक आसा दी म्हणून. म्हजी आशा कितें म्हळ्यार हॉटेलांत वचून समा एक कालें दोंडा बिरयानी खावची म्हणून. त्या देखून हांवें ताका बेस्टेंसर लुकसाण केली 1000ची, ताणें सतान दिली. पूण हांवें फारीकपण कशें दिवंक जाय म्हणटा पवित्र पुस्तक, हांवें ताका 4000 रुपया पाटीन दिवचे. ह्या 5000 हांवें ताका पाटीन दिवचे. जाकेव जाल्यार तशेंच करता आसलो, जाकेवान तशेंच केलें. तो म्हणटा कोणाय की हांवें खंयच्याय रितीन लुकसाण केल्या जाल्यार ती हांव पळयतां आनी तांकां 4 वांट्यांनी हांव दितां. एकल्याक म्हजे तावन 5000चे लुकसाण जाल्यार हांव ताका कितले दितां? 20000 दितां. म्हजे तावन एकल्याक 10000 लुकसाण जाल्यार हांव ताका 40000 दितां. ते मोगाळ भावांनो भयणीनो नियम म्हणून जोसेफस आमकां सांगता. आनी तो व्हड मोगाळ भावांनो भयणीनो कितें जाता की म्हळ्यार आमी आमचें जें कितें पश्चाताप आसा तें परिपूर्णतेक वेल्ल्या बरें जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मागीर एक संगत जाकेव थंयसर करता. ताचें पश्चाताप संपूर्ण म्हणलें दाखोवच्या खातीर तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार थंयसर आमी पळयता तो म्हणटा सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां. म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां. एका लेकार जाकेव कितें म्हणटा गे म्हळ्यार जेजू लागीं आतांच्या संदर्भाक सरी जावन आमी सांगचें जाल्यार जेजू हांव म्हजें बँक बॅलन्स पळयतां तातूंत एक 1 लाख आसा जाल्यार तांतले 50,000 हांव दुर्बळ्यांक दितां. पळया 50,000 दुर्बळ्यांक दितां. म्हज्या बँक बॅलन्सार जावं पुरो 4 लाख आसात तांतले 2 लाख हांव कोणाक दितां? दुर्बळ्यांक दिता. त्या अर्थार तो उलयता. आनी हांगासर आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो दुर्बळ्यांक दिवचें तें एक नियमंत आसलें. केवल नियम मात्र न्ही, तें फर्मान. आमी परत त्या पोरन्यासोल्याक गेल्या जाल्यार थंयसर दुर्बळ्यांक दिवच्या दानांक एक नांव दिल्लें आसा. तें कितें म्हळ्यार ती जावन आसा नितीची करणी. त्या देखून कोण दुर्बळ्यांक दान दिता तो नितीवंत जाता. पवित्र पुस्तकाच्या चिंतपा प्रकार उडास दवरा. कोण दुर्बळ्यांक दान दिता तो कोण जाता? नितीवंत जाता. आमी पळयता मोगाळ भावांनो भयणीनो जाकेव हांवें पयल्यानच सांगलें जाकेवाच्या नांवाचो अर्थ कितें? नितीवंत. पूण पयलें तो नितीवंत आसलो गे नितीवंत नातुलो. पूण आतां तो कितें जाता? ताजे पातकी जिनीस सांडल्या उपरांत आनी दुर्बळ्यांक आपणाच्या आस्तींतलो अर्दो वांटो दिता म्हणून सांगता आसतना तो निजायकी कितें जाता की म्हळ्यार नितीवंत जाता. दुर्बळ्यांक करचें दान मोगाळ भावांनो भयणीनो आमकां नितीवंत करता म्हणलो संदेश हांगासर आसा. हें आमचें न्हय ह्या पुस्तकांतलें मात्र न्हय. हें जाकेवाक खंय तावन कळीत जाल्लें म्हळ्यार द्वितीय पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर 15वो आवस्वर 11वी बोळ अशी सांगता.
देशांत दुबळे आसतलेच देखून हांव तुका फरमायता फरमायता फरमान दे फरमान मगाळ भावान आनी भयणीनो तुज्या देशांत दुबळे आनी गरजेवंत जावन आसलेल्या तुज्या भावाक तुजो हात सदांच उक्तो आसूं त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो दुबळ्यांक दिवचें ते एक आमकां क्रिस्तांवांक एक विंसवण न्हय ऑप्शन न्हय बदलाक ते एक फर्मान देवाचें फर्मान म्हळ्यार गरजेस्त जाल्ली संगत जायते फावटी मगाळ भावान आनी भयणीनो आमी चिंचे आसा मुनचे आसा कोणा हांव इगर्जे खातीर काम करता इगर्जेंत सेवा दिता सोडतेक वेता ताच्या उपरांत मागीर आनी कितें करता मुर्दोम रावता आनी कितें इगर्जे कितें कितें दान दिता ओके तेंय गरजेचें त्या विशयान ती पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तेंय गरजेचें म्हणून पूण तितलें केल्यारच पावता गे पावना बदलाक हांव दुर्बळ्यांकी म्हाका दिवंक आसा म्हळ्यार देवाचें उतर म्हाका सांगता त्या देखून हें देवाचें उतर आमकां फर्मान दिता हांगासर आमी पळयता जाके वा थंय आयिल्ली ही बदलावन मगाळ भावान आनी भयणीनो तें कितें म्हळ्यार पयलें तो देवाचे उपादेश पाळिनातलो मनीस जावन आसलो देवाचे उपादेश पाळिनातलो देवाच्या उपादेशाक विरोध वेसो मनीस जावन आसलो आतां तो कितें करता की म्हळ्यार दुर्बळ्यांक अर्दो वांटो दिवचे मुखांतर तो हांगासर द्वितीनियमांत 15व्या अवस्वरांत 11व्या ओळींत आसचें तें देवाचें उपादेश देवाचें फर्मान तो पाळटा आनी अशें देवाचो उपादेश मोडसो जावं व्यक्ती जावन आसलो जाकेव आतां देवाचे उपादेश पाळसो व्यक्ती जावन बदलाता तो केवल हांवें देवाचे उपादेश मोडल्यात त्या देखून देवा हांव सॉरी म्हजी चूक जाली हांव पश्चाताप पावता म्हणून तितल्यारच रावता गे ना प्रॅक्टिकली देवाचे उपादेश तो पाळून दाखयता आनी ह्या वेळार कितें जाता की म्हळ्यार मगाळ भावान आनी भयणीनो जें कितें पश्चाताप तो पावलेलो आसा तें पश्चाताप कितें जाता तें संपूर्ण जाता तर मगाळ भावानो आनी भयणीनो असल्या रितीन पश्चाताप पावोंक देव आमकां आपोवणें दिता आयची शुभ वार्ता आमकां आपोवणें दिता आनी हें आपोवणें जियेल्लो एक विशेष व्यक्ती म्हळ्यार जाकेव आज ही सुवार्ता लोक हे सवर्ते म्हाका ह्या जाकेवाक आमचे समोर दवरता आनी ह्या जाकेवा बरी आमकांय जावयेत आमकांय जावंक आपोवणें मेळना आमकां ह्या जाकेवा बरी आमचें पश्चाताप तें परिपूर्ण करूंक आमकां आपोवणें आसा म्हणून आयची सुवार्ता आमकां सांगता त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना ह्या देवाच्या उतरांत आमकां मेळिल्ल्या त्या उजवाडा खातीर आमी अर्गां दिता आसतना आमचें पश्चाताप तें संपूर्ण करूंक तें परिपूर्ण करूंक आमची मेठां आमी काडया तोच देव असलें जिवीत संपूर्णच्या फारीकपणाचें ह्या पश्चातापाचें जिवीत जियोंक ताचो आदार दिवंक दी म्हणून आमी मागया Puntugi Bapa Undo Ugowanso Dakarus kalsintlo Polamcha Mauraso Servo Samche Aspetaita Undya Vaina Sangi दये स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगीं ओपून तुगे बापा उंडो उगवांसो
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गेंच्या बापा, भाग्यवंत पदवाच्या आंतोनीच्या नोवेना दिसा कुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पिता. ताचे शिकोवन घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता आनी आमकां आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिता. हे आमचें समर्पण तूं स्वीकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमच्या सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पदवाच्या आंतोनीच्या तुज्या भक्ताच्या माना हो नोवेनाचो दीस संभ्रम तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यवान तूं जिवीत आमकां धीर दिता. ताचे शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवन पोणा वरवीं तूं
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळ्यांक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव क्वार मर्या देवाचे मेळ सांगाती भगवंत जुझे तिजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटवती तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रसवडकी पदवे आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटांत सांबाळ तूं जियेता आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सुव्यां आसूं तुमचे सुव्यां आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान तिने जावन सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
सोमिया तू ये काळजान मोजा दुनिया तू ये आत्म्यान मोजा सोमिया सोमिया तू ये उंड्यार पार काळजांनी सोमिया सोमिया तू ये उंड्यार पार काळजांनी उघडला दार कर तू बिडा जा आमचो निसळवण उघडला दार कर तू बिडा जा आमचो निसळवण उंडो तू जीवितासो संसारा जीव दिवसो उंडो तू जीवितासो संसारा जीव दिवसो मान्ना जा सर्गींसो काळजांत आमच्या सदा पिडार करसो सोमिया तू ये काळजांत मोजा दुनिया तू ये आत्म्यान मोजा सोमिया सोमिया तू ये उंड्यार पार काळजांनी सोमिया सोमिया तू ये उंड्यार पार काळजांनी उघडला दार कर तू बिडा जा आमचो निसळवण उघडला दार कर तू बिडा जा आमचो निसळवण देव आमच्या सर्गेंच्या बापा जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय तोच आमचो गुरू ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवं आनी प्रिती मोगाच्या कारणांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हण भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेना दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उडपकार मरण सुखान बरा देव सारताच्या नावान पडता कोडा पिडेस बोर जाता दर्या सांगली तो फरमयता आंगल्या पांगल्या बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजवून धाडटा पान नंबर 16 नोवेनाचे मागणे सांगात आमी म्हणया ह्या वर्त्या संत अंतोनी
तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्या तण जातात. बंदेबानाचे सांकळे तुटोवन पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पातयणी तुजे दवन तुजी कुमक आमी मागता. इतल्या व्हड्या आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागोवन ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तो पावताय. तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देण्या विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. पयल्यान सांत आंतोनीन विनवणी कर. देवातान आमकां मागोवन दिल्ल्या उपकारां खातीर ताका अर्गां दिवया. ताचो उपकार बावुडया. काम मेळिल्ल्या खातीर भलायकी मेळिल्ल्या खातीर भुरग्याच्या देण्या खातीर प्रसूतपण बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर घरचें कार्य बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर आमच्या जिवितांत कितें उपकार आमकां जाल्यात त्या खातीर आमी अर्गां दिवया. एकल्याची भायर पडिल्ली वस्तू कितले सोदल्यार मेळनातली. सांत आंतोनियोस उगडास कान मागल्या तक्षणा एकाच दिसा भितर तांकां तें मेळ्ळें. त्या खातीर देवाक अर्गां दिवंक ताणें सांगलेलें आसात. सांत आंतोनियोस उपकार ह्या खातीर आमी बावुडया. सांत आंतोन ताचे विनवणें देवाचो व्हड आदार आमकां जोन दितलो म्हळ्यार बरवशान ताणें आमचे पसत विनंती करच्याक ताचे समोर ताच्या पांयां तळी आमच्यो गरजो आमी आतां उसारुया. पांयांक गांठी दूख गूण जावंक कॅन्सराचे सेल्स संपूर्ण वसोवंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक कुटुंबांक सर वायटांतले विघ्नांतले राखून व्हरूंक मोस करून घेतले पयशे बऱ्यान पाटीन दिवंक गर्भांत वाडोवन येवच्या भुरग्याची वाडावळ बऱ्यान जावन बऱ्यान प्रसूत जावंक फार्मासी बऱ्यान सोडून दिवंक आनी बेगीनच सेटलमेंट जावंक करच्या सगळ्या वावरांत यशस्वी मेळोवंक बरो व्यक्ती जावन गौरवान जियोवंक स्वप्नेल्लें घर बेगीनच जावंक पायल्स शुगर बरें जावंक दोळ्यांची दिश्ट बरी जावंक घराक आनी जाग्याक वचोंक वाट उक्ती जावंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक बरी सरीक मेळोवंक बरें काम मेळोवंक तकले वयले फड गूण जावंक भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक आर्थीक समस्या पयस वचोवंक तकली गुवळ पयस वचोवंक रीण दिवंक ह्या तें पाटी मेळोवंक बाळंतेर बऱ्यान जावंक भुरग्याचे हट पयस वचोवंक कुटुंबांत शांत समाधान येवंक जाग्याचे रेकॉर्ड्स समाज जावंक काम केल्ले पयशे मेळोवंक पांयां गांठीची दूख आनी उलोवप पयस वचोवंक आवय भुरग्यांनी बेगीनच राज्य जावन एक जावंक येवंक आसचे पयशे बेगीनच येवंक परगांवांत काम करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक ऑस्ट्रेलियांत जावंक आसची नर्सिंग रजिस्ट्रेशन प्रॅक्टिकल परीक्षा बऱ्या अंक्यान पास जावंक काजार जावंक मतीक उजवाड मेळोवंक कोंकणी गूण जावंक स्ट्रोक गूण जावंक राग आनी बेम पयस वचोवंक जागो बरे रेटीक विकून वचोवंक बँकाचें काम परमनंट जावंक वाहन चलोवंक धैर्य मेळोवंक इटालियन भाशेन बरोवंक आसची नर्सिंग परीक्षा बऱ्यान बरोवंक आनी बरे अंक मेळोवंक मेडिकल बऱ्यान जावंक SSLCंत बरे मार्क्स मेळोवंक भुरग्याची कोंकणी गूण जावंक सोरो आनी बिडी सोडोवंक भुरग्याक भलायकी मेळोवंक वायट इश्टागतींतलें पाटी येवंक काजारी जिवीत समर्पीत रितीन जियोवंक थायरॉयड पिडा गूण जावंक घर जाग्याक संबंदीत कोर्टांत आसलेली केस इत्यर्थ जावंक स्कांदलाचे जिणेंतान पाटी येवन पवित्रपणी जियोवंक मोग केल्ल्या चेड्या लागीं लग्न जावंक रातची न्हीद पडोवंक पवित्र सभेक पाटी येवंक
स्कॅनिंग रिपोर्ट आनी शुगर कोलेस्ट्रॉल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक तोंडाच्या अल्सरात तावन आनी दुखीतावन सुटका मेळोवंक पाट आनी पांय दूख वसोवंक कॅट्रॅक्ट सर्जरी बेगीनच जावंक पुतान वडिलांक समजोवंक आनी घरच्या वावरांत सांगात दिवंक महाराष्ट्राचें इलेक्शन बऱ्यान जावंक फ्लॅट विकून वसोवंक धार्मीक आनी आत्मीक मनशांक भलायकी मेळोवंक आमी हातीन धरल्या आसऱ्याच्या बांदपाचें काम बेगीनच तें आखेर जावंक एकल्याक कॅन्सराची पिडा आसा ती गूण जावंक आनी फाल्यां रॉकी लुबीस असो रिपोर्ट येवंक आसा तो नॉर्मल येवचे खातीर मागया आनी थोड्या जाणांनी प्रत्येक जाण मागोवंक सांगलेलें आसा एकल्याक जिरवणे संबंदी जायते समस्या आसात ते समस्ये गूण जावचे खातीर मागया एकल्याचो पासपोर्ट महाराष्ट्रान जावच्या इलेक्शनाक लागून इल्लो फाटीं पडलेलो आसा हाती मेळोवंक ते प्रोसेस बेगीनच जावचे खातीर बेगीनच पासपोर्ट ताच्या हातांत मेळोवन ताणें ताच्या वावरा खातीर परगांवाक वचे खातीर आमी मागया तशेंच आनी एकलो भाव काम नासतना मेडिकल जाल्ल्या वेळार ताच्या काळजांत एक कथा सांबाळ्या खातीर ताका गांवांक धाडिल्लो परत ताका फाटीं आपोवचे खातीर या दुसऱ्या कडेन ताका बरें काम मेळचे खातीर ताच्या कुटुंबा खातीर कुटुंबांक भुरग्यांक फुडार दिवचे खातीर वावराची कामांची एक बरी वाट ताका उक्ती जावचे खातीर आमी मागया एकल्या भुरग्यां ऑटिझम पिडेंत कश्टाता आनी जायते फावटी तें आवय बापायच्या हातीन तावन सुकोवन गेल्लें आसा त्या भुरग्याक भलायकी मेळचे खातीर मागया तशेंच विजिटींग विजाचेर एकलो भाव दुबय गेल्लो आसा आनी ताणें वावरा खातीर प्रयत्न करूंक आवय बापाय काळजावन जियोवंक आनी सांगाता बेगीनच ताका बरें काम मेळोवंक सांतांतून विनंती करून दी म्हणून आमी मागया ह्या मागण्या सवय आमची मागणी आमचे गरजो आमी मेळोवया खंडी जावन सांतांतून ताचे विनवणेन आमच्या जिवितांत असर्यां करतलो आनी आमच्या पक्षान असर्यांचो सांत जावन तो आमकां सांगात दितलो ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनवतेन काकुळदार तेवती मागणी स्विकारसूं दी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या अनवारांतल्या पिडेशिड्यांतल्या आनी वायटांतल्या आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनिया पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फौजांच्या खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णोंक आमकां फावो कर आमेन पिडे खातीर मागया कितें पिडेचे समस्या आमकां आसात जाल्यार ते निवारूंक आमी प्रार्थना करया आनी सांगाता कोण आमच्या कुटुंबांत आमच्या सैऱ्या मदें आस्पत्रेन चिकित्सा घेवन पिडेस आसान तांच्या पासून आमी मागया जेजूची गूण करचे सकत ती आतांय ताच्या बावडांक मेळटा ते सक्ते वरवीं पिडेंत आसलेल्या हर एकल्यांक भलायकी मेळोवन दी बळ मेळोवन दी म्हणून आमी प्रार्थना करया सोम्यांचे नावे आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयनायक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या येसोवे आसूं सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गूण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दोग तांचे तावन पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळी दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवण्यान देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें
आनी तुका महिमा दिवचे बाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सुमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे राव आनी तुमचे संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां काल रावूं आमेन आमी संपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गेंच्या बोमगाळ बापा इस्रायेलांत बुकेल्ल्या तुजे परचेक तुवें मान्ना कान दिवन पसलें आनी तांकां दादोशी केलें आनी सांगाता बुकेंत आसलेल्या एलिया प्रवाद्याक तुवें कानाक उडो मेळासो केलोय तशें तूं तुजे परजेची जतन काण घेताय म्हणून ह्या मुखांतूत दाखयताय तुजे जतने खातीर पोटाचे बुके खातीर आमच्या कुडीचे भलायके खातीर सक्ते खातीर तुवें दिवच्या जेवणा खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा इत सकत आमी जोडूंक हें जेवण आमी संक वेता ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण आमकां सक्त्यान भरचें तसलें जेवण आमची पिडा पयस करचें तसलें जेवण आनी सडकन तुज्या मदें आनी आमच्या मदें आनी एकामेका मदें संबंद घट करचें जेवण जावन तूं बदली आनी सांगाता हें जेवण दिवंक आमकां आदार दिल्ल्या सर दाणेचेर तुजो आशिर्वाद घाल कशें तूं उदार मनान तुजे परजेक लाभाशें करताय तशेंच उदार मनान ह्या जेवणा खातीर आनी इतर बऱ्या कामां खातीर दान दिल्ल्यांतय तूं उदार जावन तांकां तूं उदार मापान फाटीं दी म्हणून तुजे लागीं मागता हांव हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन Santanton Bapa, Bovortia Santa, तुझी सशी आयल्या उडा मोगान अजा पागारा मजदारा जिणे तुझी देखी बरी आमा सर्वा सांतांतो सांतांतो अजा बाजा सांता मासेबा आमचे पासो जेजू लागी सदा सांतांतो सांतांतो अजा बाजा सांता मासेबा आमचे पासो जेजू